आज हे पत्रकार परिषद म्हजे बरोबर आसा ती पळय वळख करून जा. म्हजे बाजूक आसा ॲडव्होकेट प्रसाद शाहपुरकर, मोर्जे कॉन्स्टिट्युन्सीचो ते उमेदवार आशिल्ले झेडपी कॉन्स्टिट्युन्सी. तशेंच आमचो स्पोक्सपर्सन ॲडव्होकेट सुरेश दिलवे, आमचो बाणावलीचो विजयी उमेदवार बाब हॅन्सल आणि आसा कॅप्टन वेन्सी वेगस, बाणावलीचो कोऑर्डिनेटर. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की काल आम आदमी पार्टीन डेब्यू केलो. जे इलेक्ट्रल फायट आसता, वेंचणूक आसता, तातूंत आम आदमी पार्टीन काल पयली बाजी मारली ती बाणावली. हांव मुद्दामून बाणावलीच्या सगळ्या लोकांक, बाणावली कॉन्स्टिट्युन्सी आसा सगळ्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा की ताणें ऑनेस्ट पॉलिटिक्स चूज केली. I would also like to congratulate each and every person in Banawali who has reposed faith in Aam Aadmi Party and made their candidate Hansel victorious in the ZP elections. लोकांनी दाखवून दिले आम आदमी पक्ष जी वाटचाल करता सध्या गोंयांत तांची बॅकिंग आसा म्हणून. हो जो निकाल काल आयला गोंयभर वो ल्हान न्हय आम आदमी पार्टी खातीर. इट्स अ बिग विन फॉर आम आदमी पार्टी बिकॉज लोकांचो जो आवाज आशिल्लो तो मजबूत जालो आवाजान ह्या वर्डिक्टान. जरी आमी एक सीट आयले पण आमची जे परफॉर्मन्स पळयत, वोट शेअर पळयत, तो डबल जाल्लो आसा कंपेर्ड टू द लास्ट इलेक्शन. तशेंच प्रत्येक कडेन आमचे जे कॅन्डिडेट आशिल्ले तांकां बरी फायट तांच्यांनी दिली. अशें दिसून जालें की जो आता मेन ऑपोजिशन पार्टी गोंयांत जो येता आनी बीजेपीक टक्कर दिवंक शकता ती म्हणल्यार आम आदमी पार्टी. काँग्रेसचें नांवूच नाशिल्लें थंय. खुबशे सिटांचेर काँग्रेस आमच्या फाटल्यान आयल्या, थर्ड पोजिशन जायला किंवा फोर्थारूय गेल्ली आसा. सो लोकांनी जो निर्णय दिला काल हाजेर दाखोवन दिता की बीजेपीक जर फायट दिवंक शकता ती म्हणल्यार आम आदमी पार्टी. अशें एक मीथ आसता, एक गैरसमज आसता खुबशा लोकांची की आम आदमी पक्ष फक्त सालसेडे पुरते आसता, फक्त अमक्या कम्युनिटी पुरते आसा. अशें अजिबात ना. हे कालच्या निर्णयान दाखयलें. उत्तर गोंय ते दक्षिण गोंय आमकां एकदम बरो वोट शेअर आयला. आमचे कॅन्टेस्टंट आशिल्ले प्रसाद शाहपुरकर म्हणा किंवा मारियो किंवा स्मिता शेट हळदोणा जी आशिल्ली ताणें एकदम बरी फायट दिली. आमकां 1000-1500 मतां पडल्या. वोट शेअर परत तुमकां सांगला तशें डबल जाल्लें आसा. सो हो जो लोकांचो भ्रम आशिल्लो की आम आदमी पार्टी फक्त सालसेट पुरती आसा किंवा सर्टन पॉकेट्स ऑफ गोवा आसा, ताजे आमी काल जो निर्णय जालो हे दाखोवन दिता की आम आदमी पार्टी इज अक्रॉस गोवा, अक्रॉस ऑल विलेजीस ऑफ गोवा. काल जे मतदान जालें इट्स ऑफ रुरल विलेजीस ऑफ गोवा. सो आमी सदां दुसरे दिसताले की आम आदमी इज ओनली अर्बन पॉकेट्स, शहरांनी असं दिसताले पणजे म्हणा म्हापशा म्हणा अशें, पण ना. काल जे रुरल वोटिंग जालें, गांवांतले जे वोटिंग आयले ते वोटरांनी दाखोवन दिलें की तांणी आम आदमी पक्षाक स्विकारला. आम आदमी पार्टी मोठ्या नेटान आतां ती वाटचाल करतली, नेटान फुडें वतली. लोकांचो साथ आमच्या पक्षा बरोबर आसा. त्याच प्रमाणे लोकांनी दाखोवन दिलें की काँग्रेस हो आनी ऑल्टरनेटिव्ह तांकां उरलेलो ना. काँग्रेस म्हणा किंवा बाकीचे बारीक बारीक जे पक्ष आसा ते ताळमेळ करता बीजेपी बरोबर. थोड्यांनी इलेक्शनूय कंटेस्ट करूं ना पण ताळमेळ करताले बीजेपी बरोबर. ते ऑप्शन खंयच उरूं ना. ऑप्शन जो आसा जो बीजेपीक फायट दिवंक शकता तो फक्त आम आदमी पार्टी. आम आदमी पार्टीचे जे ऑनेस्ट पॉलिटिक्स आसा, जे लोकां खातीर पॉलिटिक्स आसा, जे पॉलिटिक्स आसा फॉर गव्हर्नन्स. आमी जे मुद्दे काडले, साधारण लोकांचे मुद्दे काडले, वीज म्हणा, उदकाचो मुद्दो म्हणा, प्रत्येक घराघरांत जो मुद्दो लागता ते आमी घेवन फुडें गेले आनी ते फुडें घेवन लोकांनी आमकां भरपूर प्रतिसाद दिलो. दुसरें म्हणल्यार मुद्दम उल्लेख करूंक सोदता आमचें वीज आंदोलन. जे 1 डिसेंबराक सुरू केल्लें वीज आंदोलन, प्रत्येक दिसा आमच्यो 4 सभा जाताल्यो. ह्या सभेत प्रत्येक गांवचे लोक जुडटाले, मोठ्या संख्येन जे लोक येताले, आपले मतां घालताले
कोणाक लायटीचे बिलां स्वता घेवन येताले मिटिंगेक त्या आनी ते व्यक्त करताले, त्रास आपले व्यक्त करताले. आमकां ह्या परिस्थितीत कोविडच्या जंय इकॉनॉमिक एक्टिव्हिटी सगळी बंद जाली आसा, जंय धंदे वाट लागल्या, पण सरकार ताका पर्वा ना तांची आनी फक्त बिलां लायटी धाडटा. आमी जेन्ना मुद्दाम बारकायेन पळयल्या रिजल्ट, आमी प्रत्येक कॉर्नर मिटींग केल्या पळय प्रत्येक बुथार, त्या बूथ आमी जिखिल्लो आसा. सालिगांव म्हणा, तशेंच काबराल बाबाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी शेल्डेम येता, थंय 22 वर्सां तरणाटो वेलरॉयड ताजे बूथ आशिल्ले, आमी बूथ मिटींग केल्ली पळय आमी वीज आंदोलनची, तो बूथ सुद्दां तो जिखला. सो अशें दाखोवन येता की जंय ते आमी वीज आंदोलन केलां तांकां आमी भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळा. दुसरी बाजू कितें आसा, हे सरकार कंप्लीट हादरिल्ले आसा. ताणें खूब प्रयत्न केलो ह्यो सभा बंद करपाच्यो. होंडा जी घटना घडली ती तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. थंयचो बाबा म्हणून कोण आसा पळय ताणें आयले पोलिसांक धाडले आनी ती सभा बंद करपाक लायली. आमचो लिडर संदेश ताका अरेस्ट केलो. सो ह्या मंचा वयल्यान हांव मुद्दाम सांगूं सोदता मुखेलमंत्री सावंताक, ताज्या वांगडी बरोबर की तुमकां गट्स आसा जाल्यार फुडल्यो आमच्यो सभा ज्यो वीज आंदोलनाच्यो घडटल्यो ते बंद करून दाखोवचे. ताका चॅलेंज आसा आमची. आता वीज आंदोलन परत नेटान फुडें व्हरतले आमी. ताका जर गट्स आसा, ताज्या वांगड्यांक गट्स आसा, ह्यो सभा तांणी बंद करून दवरच्यो, दाखोवच्यो आमकां. कित्याक ह्यो सभा ज्यो आसा तो लोकांक एक आमचो प्रयत्न, लोकांक जाणीव करपाचो एक प्रयत्न की तांचें हित कितें तें. इतली वर्सां काँग्रेस बीजेपी फक्त लोकांनी फुटोवपाचो प्रयत्न केलो. आता लोकांक जाणीव येता तांचो हक्क कितें तो. वीज 200 युनिट फुकट हो सरकार कित्याक दिवंक शकना. हो सरकार प्रत्येक घराक 5,000 रुपया दिता म्हूण सांगता पळय निर्लज्जपणान, खंयच्या नेटार तांकां अशी फट मारता. सो हे आमी आंदोलन जे घेता, गांवांत लोकांक कॉन्टॅक्ट करता, ताजो सगळो प्रयत्न आसा आनी ह्या सरकाराक जाणीव आसा हाची आतां, म्हणून ह्यो सभा बंद करपाचो खुबसो प्रयत्न चलता आमचो. फुडें हांव मागता बाब हॅन्सलाक, जो आमचो भुरगो 26 वर्साचो शिकिल्लो कार्पेंटर हो वेवसाय करता आनी जे हेवीवेट बाणावले आशिल्ले तांकां व्हरून बाणावलीच्या लोकांनी तो विश्वास दवरला ह्या तरणाट्याचेर, आमच्या पक्षाचेर. हांव मागता तांणी 2 शब्द उलोवचे वेळ. First of all, I would like to thank Aam Aadmi Party for providing me with the support I needed throughout the campaign, especially Captain Benzi and the entire team of Benawali Aam Aadmi Party unit. A big thanks to all the people of the Benawali constituency who had faith in me and gave me this opportunity. It is heartening to see that the people of Aam Aadmi Party, as a party that will listen to the people of Goa and work accordingly as per their wishes of work and not the high command. I am an engineer by qualification and a carpenter by profession. Aam Aadmi Party is not a party that gives opportunity but also gives opportunity to the common man like me. Aam Aadmi Party is the only party that gives opportunity to a youth like me. I would like to urge my fishermen friends, taxi driver friends, my motorcycle pilot friends, my professional friends, and all my fellow Goans to join this party whose only motto is to serve and save the people of Goa. I have been getting many calls since yesterday with people asking me whether I would change my party or support the BJP. I would like to tell the people of Goa, never in history of Aam Aadmi Party an elected representative has switched parties. Today I would take an oath by keeping my hand on the holy constituency of India. I, Hansel Fernandez, respect the mandate given to me by the people of Benawlim constituency and shall work for the betterment of the people of Benawlim. I today also take an oath
not to join any other party, nor will I extend my support to the current BJP. I would once again thank the people of Benaulim constituency for having faith in the Aam Aadmi Party. Let me also reiterate that this is the beginning and the Aam Aadmi Party is the only caliber option for the Goans having today. आमच्या वांगडा आसा कॅप्टन वेन्झी. तुमकां सगळ्यांक ताची वळख आसतली. जे बाणावलीचे मुद्दे आसा तो वारंवार घेवन आयिल्लो आसा. हांव मागता वेन्झीन जो बाणावलीचो आमचो कॉर्डिनेटर आसा ताणें ह्या वेळार तुमकां संबोधन करचें. आज आमकां जे बाणाले ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी जे लोकांनी निवडून हाडला ते फकत दाखयता की लोक सगळो बेजार जालो आनी हे बेजासावन लोकांनी वोट जो मारला आनी येदो व्हड डिफरन्सान आमकां जिखून हाडला. देव बरो करूं म्हणटा आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक की हे लोकांनी आज ही चेंज घडोवन हाडपाक हो पयलो स्टेप घेतला. आम आदमी पार्टी आज गोंयांत आयल्यार लोकांची मायंडसेट चेंज करपाक जाय म्हणून आनी हो मायंडसेट चेंज करपाक पयलो बाणावलकारांनी ही लीड घेतला. People of Benaulim have taken the lead to show Goa that they have changed their mindset towards politics, towards a clean political party, clean politics. जे कांयच कोणाक दिनासतना कांयच करिनासतना आज हो इतलो वोट पडला. म्हाका दिसता बाणालेकारांक सगळ्यांक शाबासकी. आमकां सगळ्यांक तांकां एक रोल मॉडेल कसो आमी चोवपाक जायो. Benaulim has led by showing this vote and I think Goa will have to follow and we are sure that Goa will also follow by realizing that an honest governing party is required and the most credible alternative today is the Aam Aadmi Party. Banale खूप इश्यू असतात. शेतकारांचे इश्यू असतात, टॅक्सी ड्रायव्हरांचे इश्यू असतात, शेक ओनरांचे इश्यू असतात, टॉडी टेपरांगेले इश्यू असतात, नुस्तेकारांगेले इश्यू असतात. जे नुस्तेकारांत आमगेले नुस्त्या इकताय तेंगेलो, रांपोणकारांलो, धाकटे रांपोण बोटी आहाय तेंगेलो खूप इश्यू असतात आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीत. पूण अजून कुसान एक कांयच तेका एक प्लॅन असो कोणे करून दिवंक ना आनी एक कांयच तेंका मुखार हाडून तेंका बेनिफिट मेळपाक. बेनिफिट म्हणजे हे इतले कम्युनिटीचो देस्पेस जो आसा सदांचो जो एक्सपेन्स that they are occurring during their business वो एक्सपेन्स कमी करपाक प्रयत्न कोणे करूंक ना. कोणे आज कुसान लोकांगे जो देस्पेस आहा वो देस्पेस उण करपाक कोणे प्रयत्न केलो ना. वो देस्पेस उण करपाक प्रयत्न म्हणटा तो आम आदमी पार्टीन केला आनी हो देस्पेस उण कितकोन केलो वो आमच्यान दिल्ली गव्हर्नमेंटाक कडच्यान चोयन येता. इलेक्ट्रिसिटी बिल दिवन देस्पेस उण केला, हेल्था फ्री दिवन देस्पेस उण केला, इस्कला बरें एड्युकेशन दिवन आनी ती फी ना जावन देस्पेस उण केला. वो सगळो देस्पेस आमकांय गोंयकारांक उण करूंक जायो कित्याक म्हारगाय वाडत आसा. सो दिस इज अ फर्स्ट स्टेप. हेन्झिल जो आमच्या बरा आज जिखोन आयला आम आदमी पार्टीचेर लोकांची सगळ्याची ब्लेसिंग आहा ताजे बरोबर आनी ही पार्टी एक वर्सान दाखोवन दितली की what can be done within the limited powers of the ZP. कित करूंक आसात ते हे एक वर्सान दाखयतली आनी गोंयभर लोकांनी हे पळोवन वो एग्जाम्पल जो सेट केला बाणाकारांक ते फॉलो करचे, पार्टी जॉइन जाची, पार्टीक आनी घट करून आमकां हे पार्टीक मुखार वाव करपाक आदार दिवचो. थँक्यू वेन्झी. म्हाका पूर्ण खात्री आसा गोंयचे सगळे लोक आसा ते आतां बाणावलीकारांचेर पळयतले. तांचें लक्ष आसतलें बाबा हेन्झल कसो परफॉर्म करतालो. आमचो मुद्दो जो आसा आम आदमी जे जिखून येता कॅन्डिडेट ते लोकां खातीर वावरतले. हांवें सुरवातीक म्हणलें तशें ही जीत जी आसा सालसेटान आमकां बाणावली मेळ्ळी तशेंच आमचें परफॉर्मन्स नॉर्थ गोवाक सुद्दां तितलेंच बरें जाल्लें.
ऑल्डोना म्हणा, सालिगांव, मांद्रे हे प्रत्येक सिटार आम्ही काँग्रेसा वयर आयले. काँग्रेस आता कंप्लीट फेसलेस जाला, लिडरलेस जाला, स्पायन द नाच. तांचो प्रयत्न फक्त जॉईंट वेंचर करपाचो बीजेपी कडेन मेळटा थंय जॉईंट वेंचर करपाचो. आमचो मांद्रेचो कॅन्डिडेट बाब प्रसाद आमच्या बरोबर आसा. हांव मागता ताणें आपले 2 उलोवपां सांगची. हांव प्रसाद शाहपुरकर, मोरजी कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान आम आदमी पार्टीचो एक उमेदवार आशिल्लो आनी ह्या कालची जी निवडणुकीचो निकाल जालो त्या निकालांतल्यान आमकां आम आदमी पक्षाक मोरजी कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान जे मतां मेळ्ळ्यात ती सगळी सर्वसामान्य लोकांची मतां आनी तातूंत आमी 801 मतां घेतल्यात. आनी त्या वेळ तशेंच ह्या वेळाचेर जिल्हा पंचायत निवडणुकीत आम आदमी पक्षाच्या वतीन म्हाका ती तिकीट दिल्ली, म्हाका निवडणुकीक उबो केल्लो आनी हाचो फायदो घेत सर्वसामान्य लोक आमचे जे मांद्रे मोरजी कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ले तांच्यांनी म्हजेर आनी पक्षाचेर विश्वास दवरून ही आमकां मतां दिल्लीं आसात. आम आदमी पक्षाक मतदान केल्या उपरांत जावं काल जो निकाल आयला त्या निकालाच्या रिजल्टा उपरांत 2-3 फॅमिलीन म्हजे कडेन कॉन्टॅक्ट केलो, जावं पर्सनली म्हजे कडेन आयिल्ले ते घरा आनी ताणें म्हळें की ह्या वेळाचेर आमी आम आदमी पक्षाक मुद्दाम मतदान केला कारण आमकां मोगो काँग्रेस बीजेपीचो वाज आयला आनी ह्या वेळार आमकां आम आदमी पक्षाच्या रुपान जो एक उमेदवार मेळ्ळा तो पक्षाक लागून मेळ्ळा आनी ताका लागून आमकां ह्या निवडणुकीत भायर सरिचें दिसलें आनी मतदान करूंचें दिसलें. एक आमचो मांद्रेचो एक फॅमिली आसा, मांद्रेची एक फॅमिली आसा, ताणें तर सरळ येवन म्हणलें की आपूण जिल्हा पंचायतीक निवडणुकीक मतदान करचोच नाशिल्लो कारण जे उमेदवार हांवें पळयले ताका पळोवन आपूण घरांत रावपाची इच्छा आशिल्ली पूण हांवें आपणे आम आदमी पक्षाच्या उमेदवारा कडेन पळोवन मतदान करपा खातीर फुडें सरला आनी आपणें मतदान केलां. आनी ह्या सगळ्या प्रकारांत अशें दिसून आयलां की लोकांक आम आदमी पक्ष आवडला आनी तांच्यांनी ताचें रुपांतर ह्या मतान करून आमचेर आनी पक्षांचेर हो विश्वास दाखयला. सो मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आम आदमी पक्षाच्या प्रत्येक बुथाचेर आमकां मतां मेळ्ळ्यात, वेवस्थीत मतां मेळ्ळ्यात आनी ताचोच फुडें आमकां जो आतां पक्ष वाडीक आनी आमच्या कार्याक आमकां एक विश्वास दाखयला तो आमी सार्थ थारायतले. प्रसाद सुरेश नमस्कार. बाणावले जे अशें म्हणटात की बाण मारून जो वाठार जो गांव वसयल्लो तो बाणावले. सगळ्यात पयलीं गोंयांत जर कितें जल्मल्लें जाल्यार ते बाणावले अशें म्हणटा. गोंयांत आज आम आदमी पार्टीन तोच बाण मारला आनी तो बाण आमचो बाणावलेन पडला. आनी हाच्या मुखार गोंयांत सगळ्याक हो एक नवो पर्व आम आदमी पार्टीचो सुरू जातलो अशें आमी आस्त बाळगिता. काल जाल्ल्या निकालान अशें जाणून आयलां की गोंयांत आतां पर्याय म्हणून आम आदमी पार्टीक लोक पळोवपाक लागल्या आनी काँग्रेस हो पर्याय म्हणून आतां लोकांनी कुशीक उडोवपाक चालू केला. तुम्ही पळयत जाल्यार काँग्रेसीचो वोट शेअर खूप कमी जाला आनी जर तुम्ही सारखे पळयले जाल्यार मोर्जे, सुकूर, बाणावले ह्या वाठारांनी आमी काँग्रेसीच्या खूप मुखार गेल्या. आमची वोटिंग पर्सेंटेज काँग्रेसीच्या वोटिंग पर्सेंटेजाकून चड आसा. तशेंच खोर्ले, सावड्ड्या आनी खोला, काणकोणा आमी काँग्रेसीच्या बरोबर आसा आनी बाकीच्या वाठारांनी सुद्धा आमी काँग्रेसीच्या चड पयस ना, काँग्रेसीच्या लागींच आसा. आनी हेच दाखोवन दिता की लोक आता काँग्रेस हाका पर्याय पळयना, लोक पर्याय म्हणून आम आदमीक पळोवपाक लागल्या. आनी कालचे जैत बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे खातीर खूप महत्वाचें. मांद्रे प्रसाद बाबान जशें म्हटलें, मांद्रे कांय बुथांचेर आमी बीजेपीक सुद्धा फाटीं उडयल्या. म्हणजे आम आदमी पक्ष हो पर्याय म्हणून आता लोक पळोवपाक लागल्या. आमचे कॅन्डिडेट बरे आशिल्ल्या कारणान
प्रसाद शाहपुरकर सारको मनीस जावं हेंजला सारको मनीस ज्यांका कॅन्डिडेट म्हणून लोकांनी एक्सेप्ट केले आणि बरे कॅन्डिडेट बरे उमेदवार आम्ही लोकांक दिले पर्याय म्हणून लोकांनी आमचेर विश्वास दाखोवन आमकां मतां दिले अशें दिसता. ओव्हरऑल सुद्धा पळयलें जाल्यार आमचो वोट शेअर जो 2017च्या असेंब्ली इलेक्शनापेक्षा डबल जाला. आम्ही कांय सुवात्योच लढयल्ल्यो तरी आसतना आमचो वोट शेअर आसा तो डबल जाला आणि आमकां आशा आसा की लोक आम आदमी पार्टीचेर आपलो विश्वास अशेंच दवरतले आणि मुखार येवपी वेंचणुकेनी बीन आम आदमी पक्षाक एक न्ही तर सत्ता स्थापन करपा खातीर गोंयांत सरकार स्थापन करपा खातीर मदत करतले. देव बरें करूं. तुमचे कितें प्रश्न आसले इश्टान What difference he will make a lone candidate, So lone candidate representative? can alone make a difference, and he'll make an effect on all other people of Goa. Also will see how he'll perform. How? एकटो तो लोकांचो बुद्ध घेवन एकटो जो कॅन्डिडेट आसता तो बुद्ध लोकांचे घेवन फुडें वतलो आनी लोकांनी ताचेर विश्वास दवरलो. जे बाणगेच्या लोकांनी ताचेर विश्वास दवरलो तो विश्वास तो पूर्ण साकार करतलो. When there is no money, power, when there is no money, power, when there is no perfect power with them, how will try to solve the people's सर problem? फक्त मनी पॉवरूच कोताक येता अशें ना. हेंजल बाबान कितें पयशे मोडल्या बाणावले तुम्ही विचार करा कितले पयशे वतले आसतले ते. पूण हेंजल बाबान एक कोणाक रुपया दिनासतना जिखून आयला म्हणजे मनी पॉवर खंयच ना हे समजून येता. आता तुम्ही जर म्हणता की इलेक्शन जिखून येवन मागीर तुका पयशे जाय डेव्हलपमेंट करपाक तुमच्या वाठारांत जाल्यार ना, ती चुकीची गजाल. आम्ही जर पंचायत राज ऍक्ट पळयत जाल्यार इतल्यो पावर्स दिल्ल्यो आसा. सरपंचाक पावर्स आसता, पंचायतीक पावर आसता, जिल्हा पंचायतीक पावर आसता, पूण त्यो पावर्स कोणाक खबर आसना. लोकांक जर विश्वासान घेतले, लोकांक जे कितें काम जाय ते पळोवन जर त्या वाठारांत ते काम केलें जाल्यार मेळटा त्या पैशांनी सुद्धा म्हणजे जे ग्रांट्स मेळटा प्रत्येक जिल्हा पंचायतीक त्या पैशांनी सुद्धा थंय बरें काम करपाक शक्य जाता. Okay. And then तुका उलोय. People have voted and elected you in Benaul. Yes. What were the issues which you had gone there to discuss? Because you have given it up to a sitting MLA, Very true. correct? Very true. You know what are the issues. Yes. You are a ZP member. Right? How would you see that the issues which you have put in front of the people, whether you may be of Aam Aadmi Party or this, because ZP ke elections, how would you bring it in for as far as development is concerned? See, first of all, I've gone door to door, so I've seen a lot of problems which are faced by the people and the villagers of Kanawalin constituency. Okay, I've been speaking to them also, and these problems is not going to be solved in one day's time. It's going to take time. So step by step, I will do a full study of it over again and do a paperwork, because by word nothing happens. So I will take it to each government to and see that it is done. So you will approach the government. I will personally do it. Okay. Because if I am an individual in a party which is in the seat, which I know definitely nobody will support me. And if you don't support them, the development will always be a Yes, problem for you. but see, supporting for something wrong is not right. We need a development, very true, but not a destructive development. We So need a if development. it is a good development, you will definitely support. Yes, definitely. So if it is for the betterment of the people, I'm saying it again, if it is for the betterment of the people, definitely I will support it. But if it is a destructive development, I'm out of it and I will go against it. So what are the developments which are betterment for your constituency, you think? First of all is health. Health is what we require is health centers. Now if you're going to have one health center for two constituencies, it's not sufficient, because one constituency almost have approximately 18 to 19,000 voters. So here तुमच्या ZP constituency काहीच ना. No, there is one sub health center which is not functional. There is no doctor properly over there. First of all, that needs to be activated. That has to come into action. That needs to work properly. As we all know, we have faced this problem with the pandemic, and a lot of people have faced lots of difficulties
where they did not have proper admissions in hospitals. So this is a learning time for us to change this. त्यानंतर बघ सगळ्यांक खबर आसता पंचायतीचो रोल कितें, MLAचो रोल कितें, मिनिस्टराचो रोल कितें. अकॉर्डिंग टू यू ZP चो रोल कितें. तेंच्यांनी आतां म्हळ्यार ZP जे पावर आसा ते खबर नासत. तुमकां स्वताक खबर आसा आयज तुमी इलेक्टेड ZP मेंबर आसा. तुमकां ZP चो पावर खबर आसा. व्हॉट विल बी युअर रोल इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी? There is not much powers, but there are powers where we can provide funds. We can help the villagers in giving them funds or even encouraging them, especially in education section, where we can teach them for the farmers how to upgrade their farming processes, where the toddy tappers are there, carpenters are there, fishermen are there. Even for the women class also, for them there is lot of schemes But if and you all need which all can be these, provided. if you and which need can all be these done. funds, you need to approach the chief minister or the government. Very true, very true. But then how would you do that? So Suresh has perfectly said it. And what about the candidate? No, let him say. That's why I just added to that. Okay, Suresh just सांगला आज सुद्धा सेवन स्टेटमेंट केला. He'll allocate funds to that ZP. Yeah, but Question is, why has this government, successive government, sir, not given funds? we are talking about Benauli now. It's not Benauli, Benauli, it's across people of Goa. So he is talking about all over Goa. We are here, he's on Benauli. We are taking issues for all of Goa itself. So issue is, why has government not given powers, devolved powers, funds to the ZP and Panchayat? So I would request you, my friends, to ask the government about it. I will ask the government. Let me ask also. So We have a problem. he has basically answered your question. No, Mr. I don't think. I don't Yes, think. sir. If you go to see, and if we have passed examples, that all the powers of ZPs have been seized Correct. by the government. Correct. So what power alone of That's So all. I take you, sir, to Delhi. I take you, sir, to Delhi, where LG was not giving powers to CM to act. I'm not So talking- we all know, and Aam Aadmi Party and volunteers know how to get their powers in place. Mr. Mame, I'm not talking about Delhi, I'm ते talking हांव about ते हांव Goa. फक्त पॉइंट करता. आम आदमी पार्टी आनी व्हॉलेंटियरांक खबर आसा So, सरकारा कडल्यान कशें काम करून घेवपाचें आमकां खबर आसा. Sir, but everything goals have to learn from Delhi only. गोवन आमी आम आदमी पार्टीचे You will take you to दिल्लीचे Delhi म्हणटा म्हणून. आमी आम आदमी पार्टीच्या म्हणटान तुमकां एक्झाम्पल दिली. आमी आम आदमी पार्टी एका जाग्यार आसा. दिल्ली जावं पंजाब जावं गोंय जावं आमकां खबर आसा आमी काँग्रेस वचून आमी तालबेल करना. Okay. आमकां कशें ताळ्यान घशान हात घालचो आनी काडचो हें आमकां खबर आसा. And sir, what are the things that you? One is health center, you said. Churchilla, कित करूंक ना, कित करूंक पडटा? Oh, ZP, last ZP. See, I will not talk about any ministers. No, ZP at least. Yeah, ZP. See, things what are not done, we cannot talk about it now. But what we can do, let's talk about that. So initially, I said this is the initial step what I am going to take, and the villages of the constituency of Benauli know very well what I have promised them. And yes, the voice, I state that the voice of the people is the most powerful voice. What can be done? So we will do things step by step. And yes, the initial stage, with this pandemic, what we require is a proper health center. We will see to that it is done. After that, we will see to the farmers. We have a lot of farmers in the Benauli constituency. We will try to help them up, introduce them with lot of schemes. There are already available schemes. Many of the farmers don't know. We will educate them about it. We will do the paperwork. We will do their process and help them in getting those schemes for them. AAP's electricity issue is also a problem in Benauli. Pardon? AAP electricity issue is also a problem in Benauli at the moment. Yes, there is a problem, but that alone as a ZP candidate cannot solve it. If the people of Benauli has given me a chance now, that means they are going to give us a chance again. With that chance, we can definitely make a change and we will do that promised work of the electricity. Thank you very much.